आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सात म्हजे बरोबर आसा आमचे पणजेचे म्युनिसिपालिटीचे नगरसेवक बाब लिओनीद तशेंच म्हजे मित्र बाब मंगेश वेर्णेकार. 2-3 दीस जाले एक गोष्ट कानार पडली की आमचो कांपाल फुटबॉल ग्राउंड जो नवो बांदिल्लो आसा तो कोणाक तरी लीज आउट करपाचे सरकाराचो प्रयत्न चल्ला. खूब वायट दिसपाक लागलें. ल्हानपणाच्यान आमी त्या जाग्यार आमचो तो खेळपाची आमची ती जागा. स्कुलान आमी जेन्ना हे स्टुडंट्स आशिल्ले तेन्ना मार्च पास्टाची प्रॅक्टीस पासून सगळें आमचे 19 डिसेंबराचो कार्यक्रम, 15 आमचो 26 जानेवारीचो कार्यक्रम सगळे थंय जाताले. म्हणजे आमचे चडशे पणजेकारांचे आनी ताळगांवकारांचे ल्हानपणूच त्या ग्राउंडाचेर खेळून भुरगे व्हडले जाल्ले आसा. आनी एक फुटबॉल ग्राउंड आमचो बरो आशिल्लो तो ऑलरेडी डेमॉलिश करून थंय एक एक्झिबिशन्स आनी बाकीचे कसले शोज हे चालू आसा. आनी मनोहर भाई पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो तेन्ना ताणें इनिशिएटीव घेवन एक बरो फुटबॉल ग्राउंड हांगा बांदया, ह्या जाग्यार बांदया. तेन्नाच्या पयलीं दिगंबर कामत सरकारान तो गार्बेज यार्ड करून उडयल्लो. तुमकां सगळ्यांक जर याद आसा जाल्यार गार्बेज डंपिंग त्या जाग्यार जातालें. मागीर सालिगांव ट्रिटमेंट प्लांट मनोहर भाईन जेन्ना बांदून काडलें ताज्या नंतर ती सगळी गार्बेज बीन तेवटेनच्यान शिफ्ट करून एक बरी पणजेकारांक आनी ताळगांवकारांक फॅसिलिटी मेळची म्हणून एथलेटिक्स, फुटबॉल हाच्या खातीर हो एक ग्राउंड तयार करप सरकारा कडल्यान जालो. आतां हो सरकारान जेन्ना तयार केलो तेन्ना लोकांचे पयशे, टॅक्स पेयर्स मनी हो घेवन हो ग्राउंड बांदिल्लो आसा. आनी आतां कानार पडटा की प्रमोद सावंत सरकार हो ग्राउंड PPP मॉडेलाच्या नांवान एक खंयच्या तरी कॉर्पोरेट लॉबीक पणजेकारांचे आनी ताळगांवकारांच्या भुरग्याचें भविश्य मॉर्गेज करपाचो प्रयत्न प्रमोद सावंत सरकाराचो चाललो. म्हणजे आमच्या भुरग्याचें फ्युचर कॉर्पोरेट लॉबी कडेन घाण दवरप हें ह्या सरकारा कडल्यान जाल्लां. हांव फाटल्याय म्हज्या कितक्याशाच प्रेस कॉन्फरन्सांनी म्हणटा की गोंयकाराचे धंदे, बारीक मनशांचे धंदे, बारीक मनशांच्यो फॅसिलिटीज काडून कॉर्पोरेट लॉबीक कश्यो ना कश्यो दिवप हेंच ह्या सरकाराचें धोरण आसा. आनी हाजें सारकें डायरेक्ट एग्जाम्पल म्हणटा तें आज आमकां पळय दिसून येता. SAG ग्राउंड जो SAGन एक्चुअली मॅनेज करूंक जाय आनी आमच्या भुरग्यां खातीर बऱ्यो फॅसिलिटीज दिवपाक जाय. म्हजें चली स्वता फुटबॉल प्लेयर. आज ताका खेळपा खातीर पणज्यान खंयच फॅसिलिटी ना. सो अशे आमचे कितकेशीच भुरगे आसा जांकां आज बऱ्यो फॅसिलिटीज पणज्यान मेळना. आनी दीस स्पोर्ट्स फॅसिलिटी हॅज टू बी फॉर द पीपल. इट इज बीन बिल्ड युजींग द टॅक्स पेयर्स मनी. तुमकां जर PPP मॉडेल बीन कितें करपाचें आशिल्लें पयलींच तें काडून सरकाराचो पयसो वेस्ट ना करता कोणाकूय दिवपाक जाय आशिल्लें आनी पणजेकारांक आनी ताळगांवकारांक कॉन्फिडन्सान घेवन करूंक जाय आशिल्लें. सो एक बरी फॅसिलिटी जंय आमी सगळे खेळून ल्हानाचे व्हड जाल्ले आसा. हांव स्वता एक स्टेट बॅडमिंटन प्लेयर. फेलियर ऑफ दीस प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट मेजर म्हणटा तो डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आमी पळयला. लोसोफोनिया गेम्स जेन्ना जाल्ल्यो तेन्ना हें स्टेडियम बांदिल्लें फॉर गूड इंडोर स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज लायक बास्केटबॉल, आमचे व्हॉलीबॉल, बॅडमिंटन, तुका टेबल टेनीस, जिमनॅस्टिक्स अश्यो कितक्योश्योच गेम्स थंय जावपाक जाय. वेरस त्यो सगळ्यो सोडून थंय चल्लें एक्झिबिशनां किंवा हांचे कोण तरी व्हडले लिडर येता तेन्ना थंय चलता मिटिंग्यो किंवा खंयचे तरी एक कोण परफॉर्मर हाडून थंय शो चालू आसा. म्हणजे ते SAGचो जो ताबो आसा तो म्हाका दिसता आतां काडून घेवपाची वेळ आयिल्ली आसा. SAG कडल्यान ते ESG करून उडोवपाचें. म्हणजे SAGची आनी गरज ना, फक्त ESGचीच गोंयकारांक गरज आसा. म्हणजे SAG कडल्यान करप कितें चल्लां, फक्त एक्झिबिशन्स.
So this is a complete failure on part of Dr. Pramod Sawant government. I ask the people of Goa, as sports persons, तुमकां ह्या सरकारा कडल्यान कितें मेळिल्लें आसा हें सरकारान स्पश्ट करचें. एक आपलो प्रॉक्सी हाडून थंय BCCIचेर बसयल्लो. पयलीं ताका GCN सेक्रेटरी केलो, मागीर ताका BCCIन धाडलो. क्रिकेटीचें कितें म्हणून डेव्हलपमेंट केलें हांगा? एक सादें स्टेडियम बांदूंक जालें ना. मागीर सगळ्या क्लबांनी ताका उडयलो. अशेच प्रॉक्सीज बॅडमिंटन एसोसिएशनाचेर दवरल्या. म्हणजे जे मनीस हाज्या ऑफिसान PA आनी OSD म्हणून तांकां प्रेसिडेंट करून उडयल्ल्या वेगवेगळ्या एसोसिएशनाचेर. म्हणजे आमच्या भुरग्याचें फ्युचर, स्पोर्ट्स फ्युचर कितें, हो म्हजो आज गोंयकारांकूय प्रश्न आसा. सो इट्स अ कंप्लीट फेलियर. SAG म्हणटा तें बंद करचें आनी SAG टू बी रिनेम्ड अगेन ऑर मर्ज्ड इनटू ESG, एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा. कित्याक फक्त एंटरटेनमेंटूच थंय चालू आहा. भुरग्यांक ज्यो खेळपा खातीर ज्यो कितें फॅसिलिटीज मेळपाक जाय त्यो अजिबात थंय मेळना. इट्स अ कंप्लीट वेस्ट. दाखयचें सरकारान, डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगचें की भुरग्यां खातीर टू ट्रेन एट इंटरनॅशनल लेवल, टू ट्रेन टू क्रिएट स्टेट प्लेयर्स, नॅशनल प्लेयर्स, कितें फॅसिलिटी दिवप चल्ल्यात. नॅशनल गेम्स गोंयांत हाडल्यो. त्या नॅशनल गेम्साचो फियास्को आमी सगळ्यांनी पळयलो कसो जालो. कितें नॅशनल गेम्साच्या टायमार जालें तें सगळ्यांनी मिडियानूय कवर केला. सो इट्स अ कंप्लीट फेलियर ऑन बिहाफ ऑफ द टॉप लिडरशीप. हाजेर आमची मागणी आसा की हें सरकारान बरे रितीन एक आपली SAGच्या मार्फत फुटबॉल ग्रावंड लोकां खातीर दिवचो, आमच्या गोंयच्या भुरग्यां खातीर दिवचो, बरे कोचीज हांगा हाडचे, बऱ्यो ट्रेनिंग फॅसिलिटीज हांगा डेव्हलप करच्यो. दत्ता बाबान कितें म्हणलां, आय सेकंड एवरी स्टेटमेंट वॉटेवर यू सेड. आतां कांय फॅसिलिटीज कांय ना. टुडे वायज टेक फॉर एक्झाम्पल फुटबॉल. इंडिया वॉज 96 पोझिशन इन आय थिंक इन 1999. आतां आमी पावले 142. ऑल ऑफ यू मस्ट बी वॉचिंग द वर्ल्ड कप. And all of us must be wondering when the dream will one day we will reach the World Cup. I mean, can I if this is the state, I don't think we will ever reach the World Cup. The very sad state of it. We have 1 billion population. इतले talented players आमचे कडेन. पूण facilities ना जाल्यार how will you develop the talent? So आतां तूं पणजे तालिगांव आमचे youth they are coming and playing in the garden. आतां मिरामार आमचे 10 garden आहा. थिंग एक्चुअली इट इज फॉर द सिनियर सिटीजन वॉकिंग करपाक आनी आतां जागो ना ते थिंगा येवन फुटबॉल खेळटात. मागीर देन एकदम द टसल बिटवीन द रेजिडंट्स एंड भुरगे कितें जाता, लायट्यो फुट्टा आनी बॉल कोणाचे खांबडान पडटलो अशे प्रॉब्लम जातात. सो वाय दीस कन्फ्लिक्ट्स आर रायजिंग? बिकॉज वी डोंट हॅव अ स्पेस, जागो ना. टुडे आवर यूथ, इफ यू डू नॉट गिव देम द एव्हेन्यू टू प्ले, दे विल गो इनटू दिस नेफेरियस एक्टिविटीज. यू हॅव टू कीप द यूथ बिझी इन स्पोर्ट्स. But what is the avenue to develop sports in Goa? Nothing. It is in Pondje side काय ना. आता सारखे त्या साइडीर ग्राउंड आता त्या दिसा क्रिकेटींग येयला. काय बरें ते ग्राउंड डेव्हलप केला. आय डोंट नो इफ यू रीच त्या साइड. इट इज नावेली क्रिकेटींग थिंगा ग्राउंड हा. सो थिंगा टुर्नामेंट ऑर्गनायज जाता. भुरगे खेळटा थिंगा. एक पार्क केला धाकटे भुरग्यांक. इट रियली वेल डन. सो अशें पणजे बीन द कॅपिटल सिटी हांचे कडेन कित्याक जायना हे करपाक? And we have spent, I believe, 30 crores. I'm not sure if the figure is correct or not. 30 crores is taxpayers' money. See, if you wanted to give the ground for PPP, let the private people put the money. Why should the taxpayers put the money and then give the ground to a private party? It doesn't make sense. आमचे टॅक्सपेयरचे पैसे आणि ग्राउंड आणि कोणाक दिवंक जाय? What is the benefit to the taxpayer? कोणाक पैसे मोडला टॅक्सपेयरचे पैसे? That the government should explain the situation. I fully agree with whatever Datta Babu is saying. Any questions? आता पण गव्हर्मेंटाची कितें जालां, टुरिजमाची प्रॉपर्टीज आहा पळय त्यो लिजार दितात. गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा त्यो काडून अशाच पद्दतीन दिता. आतां पळय हो ग्रावंड आसा तो तुमच्या PPPचेर जाता. नेमकी गव्हर्मेंटाचें चलना कितें? पळय मुख्य म्हणजे जी एक्शन्स दिसता प्रमोद सावंताच्यो, ते गोंयकारांचें फ्युचर जे आसा कॉर्पोरेट लॉबी कडेन घाण दवरप.
हे धोरण ह्या सरकाराचें आसा म्हणजे फक्त कॉर्पोरेट लॉबी. आता कॉर्पोरेट लॉबी कडेन सगळी डिलिंग्स आसा ही कित्या खातीर जाता हें सगळ्यांक आमकां खबर आहा. कोणाक हाचो कितें बेनिफीट जाता. सो भुरग्याचें फ्युचर आमच्या कोणाक पडिल्लेंच ना. तुजो रायट हँड मनीस BCCIचेर येद्या व्हडल्या पोझिशनार आशिल्लो स्टेडियम गोंयान बांदपा खातीर कितें स्टेप्स तुवें घेतली. एक बरें क्रिकेट स्टेडियम गोंयकारांक मेळचें म्हणून तुज्या रायट हँड मनशान BCCIन फक्त थंय ते कुडचड्यांचेर ते कितें ते फॅन पार्कां घातलीं आनी कोणाक खंय IPLाच्यो टिकेटी वाटल्यो. हे स्टेडियम डेव्हलप करपा खातीर कितें केलें. बऱ्यो क्रिकेट फॅसिलिटी बरें क्रिकेट ट्रेनिंग हे आमच्या भुरग्यां खातीर मेळपा खातीर कितें केलें. आज अशेंच अन्य स्पोर्ट्सांनी चल्लां. आय एम अ स्टेट प्लेयर. आय हॅव रिप्रेझेंटेड गोवा फॉर बॅडमिंटन. आज आमची बॅडमिंटनाचो स्तर वाडपा खातीर कितें हें चल्ल्या इनिशिएटिव्स चल्ल्या. Where are the ex-state players? The ex-state players are nowhere seen on any associations. There are only politicians and some other members close to the ruling party seen on the associations. म्हणजे हे चल्लां कितें. हे सगळें चुकीच्या डायरेक्शनान चल्लां. हें बंद जावपाक जाय. स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज स्पोर्ट्स एसोसिएशन्स जी आसा हे खरे जे खेळाडू आसा तांच्या हातान वचपाक जाय. हातूंतल्यान पॉलिटिक्स भायर सरपाक जाय. But at the same time, as all infrastructure, it's like that football ground, if you go to see, it's like any international standard. So how would you say, what would you like to say as far as maintenance of that? Because Falya Samar, it is open to public, everybody, well and fine. How that can be done? See, maintenance जे आसा SAG, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा, मागीर तो एक गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सील म्हणून असले एक कितें तरी आसा. हांचें काम कितें. हांचे डायरेक्टर आसा तांकां फक्त एक सरकारी गाडी कॅबीन मेळून तांच्यांनी गोंयभर भोंवपाचें फुकट. हेंच तांचें काम. तांचें काम हे सगळे ग्रावंड सांबाळपाचें न्ही. हे सगळ्या ग्रावंडाचें मेंटेनन्स तुमकां जर कशें फुटबॉलाचो स्टँडर्ड वाडोवपाचो तो जर खबर ना जाल्यार ह्या मनशांक काडून उडोवंक जाय थंयचे. आनी बरे जे आमचे इतके एक्स प्लेयर्स आसा संतोष ट्रॉफीक बरे आमच्या गोंयान सदांच रिजल्ट हाडिल्ले आसा. कितकेशेच आमचे गोंयचे प्लेयर ब्रह्मानंद चंगवाळकर आमचो ब्रुनो फर्नांडीस आमचो कितकेशेच वयल्या स्तराचेर खेळिल्ले आसा. असले सगळे आमच्या एक्स प्लेयरांक हाडून तर डेफिनेटली कितें फॅसिलिटीज आसा ते दिवपाक जाय न्ही. आनी वाय गव्हर्मेंट कॅनॉट मॅनेज. Are you trying to tell that government is not in a position or government officers who have been given those positions, they are not capable? खंय तरी कितें तरी अंडरस्टँडिंग जाता न्ही म्हणून हे दुसऱ्याक दिवप चल्लां. आनी जशें हांवें म्हणलें तशें कॉर्पोरेट लॉबीक म्हाका तर डावट मारता की हे खंयचे तरी कसिनो लॉबीकूच हो ग्रावंड दितले काडटले आनी हू हॅव इंट्रस्ट ऑल्सो इन फुटबॉल असो तर म्हाका डावट मारता. पळय रेस्टॉरंट बीन सगळो जो विशय आसा न्ही हो तुमी डेफिनेटली कोण बरें केटरिंग करता तांकां दियात. जे प्लेयरां खातीर आनी जो क्रावड येता तांकां बरें जेवण दितलें तांकां दियात. तो विशय ना हांगा भुरग्यांक खेळपाक जागो ना. पणज्यान पयलींच तुमी 39Aच्या नांवान सगळ्यो बिल्डिंग्यो व्हडल्यो व्हडल्यो केल्या. बारीक बारीक जे ओपन स्पेसीस आशिल्ले थंय टावर बांदलेले आहा. पणज्यान जागो म्हणटा तो खेळपाक उरिल्लोच ना. जसं लिओन म्हणलें तशें कांपलार शेत आशिल्लें आमचें. सिंपल हें सांगता शेतान आमी ल्हानाचे व्हड जाला थंय क्रिकेट खेळत आनी फुटबॉल खेळत आनी थंय पणजेचो जो आतां आमदार आहा तो सुद्दां थंय खेळटालो त्या शेतान. ते शेत मागीर आमचो बाब सुरेंद्र लिओचो फादर ताणें बरें डेव्हलप केलें. सिनियर सिटीजन्सांक एक ग्रावंड केलो. हे आमचो वॉकिंग ट्रॅक केलो. मदीं ग्रावंड केलो. आनी जशें ताणें म्हणलें तशें भुरगे थंय खेळटा तेन्ना बॉल जाण्ट्याचेर बसपाक लागलो आनी टसल जावपाक लागलें. सो असोय तुका विशय जो आसा हो शहरांनी जाता. आमचे सुद्दां भुरगे जेन्ना रस्त्यार खेळटा खंय तरी सायडीक खेळटा तेन्ना लोकांचे ग्लास फोडून उडयता. गाडयांचेर बॉल बसता. आज जेन्ना इतको बरो जागो आमचे कडेन एवेलेबल आसा आनी सरकारान बरो ग्रावंड बांदला लोकांच्या पयशांनी कोणा कडल्यान घेवन न्ही जाल्यार ती फॅसिलिटी आज आमच्या भुरग्यांक दिवपा खातीर जी स्टेप्स घेवपाक जाय ती घेवप वचना आनी एक कॉर्पोरेट लॉबीक दिवप चल्ला. हे क्लियर दाखयता की मुख्यमंत्र्याचो टोटल फेलियर.
म्हणजे जी भुरग्या खातीर दिवपा खातीर जी कितें स्टेप्स घेवपाक जाय ती घेवचे सोडून तुमी डायरेक्ट शॉर्टकट मारून कोणाक तरी तो लिज आउट करपाचो प्रयत्न करता. दिस इज कम्प्लिटली रॉंग. Then why did the government spend 30 crores? If you wanted to give any PPP, first only the PPP पयशे घालूंक जाय न्हू. Usually PPP म्हणजे प्रायव्हेट पार्टनरशिप, पब्लिक प्रायव्हेट पार्टनरशिप. जो तरी विचार आयले पयली वी विल गिव PPP मॉडेल. तो why did you spend 30 crores of taxpayers money? Simple question. And even now you want to do PPP like Ratan कशें सांगला की ते रेस्टॉरंट आहात, रेव्हेन्यू येतलो. You can do private and plus for the public. But the main ground जागो आहा तो that you cannot compromise. No? So at least there should be a fixed hours. म्हणजे सपोज कोणाक दिल्यार इतले वरांक भुरग्यांक घेवपाक मेळटले, इतले वरांक तशें कितें वर्कआउट जावंक जाय. नाजाल्यार कितें द एंट्री विल बी बार्ड. Then where will the पण आज दोनापावल सारकिल्ली जेटी, आज दोनापावल सारकिल्ले जेटीर सुद्दां गोंयकार जो पर्यंत आपलें आयडेंटिटी कार्ड दाखयना तो पर्यंत ताका थंय फुकट वचपाक मेळना. पुलीस थांबता न्ही. नाल्यार थंय तुका 10-20 रुपया फारीक करचे पडटा. म्हणजे अशें चल्लां आज. म्हणजे ह्या सरकाराचें हांवें जें म्हणलें तें कॉर्पोरेट लॉबी बरोबरूच धंदो. कॉर्पोरेट लॉबीक जाय जाय तें करून दिवप. सामान्य गोंयकाराक कितें जाय तें ना करता. सगळ्यो बेनिफिट्स कॉर्पोरेट लॉबीक दिवप. तो मोपा एअरपोर्ट आसूं, GMRचो बापायचो फात करून उडयलो मोपा एअरपोर्ट. GMR आपल्याक जाय तें करता. थंय गरीब पेडणेकार जांकां थंय कितें जॉब्स मेळटले म्हणून जे आशेन आशिल्ले तांकां बाबड्याक थंय रसातळाक पावयल्ल्या. तांकां थंय कांयच ना. कंपेन्सेशन जशें म्हणटा तें थंय तो विशय आसा. सो कॉर्पोरेट लॉबीचो सरकार हो फक्त कॉर्पोरेट लॉबीक बेनिफीट आनी ती खंयच्या मागीर ती बेनिफीट कोणा कोणाक पावता हें सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. आमच्या बरोबर एडवोकेट विष्णू नाईक जॉईन जाल्लो आसा. हांव ज्या जाग्यार रावता म्हाज्या घराच्या फाटल्यानूच तो सगळो एरिया येता एक्चुली बेसिकली. आनी आमी ल्हानांतले व्हड जाले ह्याच ग्रावंडार खेळ्ळा आनी ते सरावंडींग जाग्याचे एक्सटेन्सीव यूज केलो वयता. असो एकूच ग्रावंड आसा पणजे हो कंपाल. आतां समज भुरग्यांक खेळपाचें म्हणून जालें जाल्यार इन एंड अरावंड सरावंडींग आनी थंयसर दुसरी अवेलेबल जागाच ना. त्यामुळे समज अशा तरेन कमर्शियलायज करपाक लागले जाल्यार एक पर्टिक्युलर इन्कम ग्रुप जो आसा पळय तेंच्या खातीर एडवांटेजीस जाताले. पूण सरकार फक्त त्या पर्टिक्युलर ग्रुपा खातीरूच काम करतलो काय कितें. सरावंडींग थंयसर जी बांद एरिया आसा आनी बाकीच्यो ज्यो एरियाज आसा तेतूंच्यान जे लो प्रोफायल आनी लो इन्कम ग्रुपाचे भुरगे आसा ते हांगासर सध्या खेळपा खातीर वापरलो जाणारो एकूच ग्रावंड आसा. हो समज बंद केलो जाल्यार सरकारान दाखोवचो दुसरो ग्रावंड तांकां खंयसर अवेलेबल आसा. त्यामुळे हेचेर परत विचार जावचो अशे तरेची एक अपील आसा. थँक्यू.